the Cholda Ghats forest of Western Ghats in India. He is the chairman of Madai Research Center, Goa, and serves as an expert member to the Goa State Biodiversity Board, besides which Nirmal is also a member of the Viper Specialist Group, IUCN. As a herpetologist, Nirmal has 6 new amphibian species to his credit and has been awarded the Carl Zeiss Award, the Sanctuary Asia Award, and the Royal Bank of Scotland Award, amongst other, to his contribution in this field. His research interests include field photography in tropical forests, Western Ghats and North India, tackling organized illegal wildlife trade and conservation education. Welcome, sir. Our next panelist is Mr. Rajendra Kerkar. He is a renowned environmentalist and a dedicated researcher. He is the whistleblower for the Madai River. He heads the Madai Bachao movement. Mr. Kerkar also scripted an award-winning movie called The Devrai, which helped to power grassroots actions from youth clubs, Mahila Mandals and self-help groups. He is the state convener for Goa River Conservation Network, coordinator for Goa Foundation, and a member of several government boards. Welcome, sir. I would also like to introduce Dr. Prakash Parikar. He will be joining us shortly. Dr. Prakash Parikar is an associate professor and vice dean of research, discipline of Konkani Shanai, Goenbab School of Languages and Literature, Goa University. He has authored several books, including Madai Kalzantlian Kagdar, an eco-anthropological study of Madai River Basin. He has contributions to screenplay writing for films that have been acclaimed for IFFI and other international Hollywood film festivals. Dr. Parikar has also won several awards for his work in Konkani literature. With this, I would like to hand over to our panelist for this. Before we start, आजचो जो कार्यक्रम आसा तो कोंकणींतल्यान आसा आनी ताजें एक ल्हानशें इंट्रोडक्शन. सगळें उलोवप जें जातलें चड अशें कोंकणींतल्यान जातलें, आनी तरी ऑडियन्साक जर हिंदींतल्यान किंवा इंग्लिशींतल्यान किंवा मराठींतल्यान कितें क्वेश्चन विचारपाचें आसा जाल्यार पॅनलिस्ट वूड बी व्हेरी हॅपी टू टेक द क्वेश्चन्स. आनी तुमचो चड वेळ घेनासतना निर्मला लागीं मागता की ताणें पॅनल सुरू करची. Okay. Good evening to everybody. Good evening. I will speak in the first 5 minutes in English. Can everyone hear what I'm saying? Yes. Am I audible? Yeah. This is December. This is also supposedly my birthday month, and I celebrate my birthday sometime in December. I'll let you know at the end of the day if anybody wants to give me gifts. But I think this is the best gift that WWF has given me. To be sitting amongst two stalwarts, I wait for Parikar sir, two people who I have actually walked the Madai for almost 25 years of my life, I think so. And I'm blessed to do that. आणि ह्या 25 वर्सांनी जेन्ना हांव ह्या 2 मनशां वांगडा भोंवतालो, एक राजेंद्र केरकर, जेका आमी नांवान केन्नाच उलो मारूंक ना आनी आतांय मारूंक नाचे अनकम्फर्टेबल दिसता म्हणून हांव तांकां ह्या मुलाखती खातीर भाई म्हणटलो. आनी दुसरे आमचे पर्येकर सर, जेका आमी पयलीं पासून स्कूल आसलेले तेंचे शिकयताले, आतां वायस डीन आसा, तांकां आमी पयलीं पासून पर्येकर सर म्हणटात आनी आतां सुद्दां सगळे जाण तांकां उलयत आफयतना पर्येकर सर म्हणटा, आनी डॉक्टर प्रकाश पर्येकर. ह्या 2 दिग्गजां वांगडा जेन्ना हांव म्हाज्या धाकट्यापणा पासून म्हादेक भोंवतालो आनी अजुनूय भोंवता, तेन्ना थोडेफार प्रश्न मनाक येतात आनी ह्या प्रश्नांची थोडी उतरां हांव जाणा, थोडी उतरां अजून सोदता. पण हांव बायली वांगडा एक फर्स्ट क्वेश्चन म्हणटा तो प्रश्न म्हणटा तो विचारूंक सोदता आनी विच आय थिंक म्हाका अशें दिसता की सगळ्यां खातीर सगळ्यांच्या मनान आसतलो की बाई ह्या
प्रोग्रामाचें नांव सुद्दां तेंच्यांनी दवरलां की म्हादय इज गोवाज लायफलायन. म्हणजे म्हादय ही गोंयची लायफलायन आसा, ती बेसिकली आमच्या स्टेटाक जेन्ना आमी म्हादय म्हणटात, जेन्ना हांगासलो लोक म्हादय म्हणटात, जेन्ना हांव म्हादय म्हणटा, तेन्ना आमकां एक न्हंय खंय तरी आसा, खंयच्यान आमी रावतात थंय आसा, मांडवी आसा. तुमच्या खातीर भाई म्हादय खंयच्यान चालू जाता, उगम खंयच्यान, कितें आसा? म्हादय हो शब्द जेन्ना तुमच्या तोंडान येता तेन्ना तुमकां म्हादय म्हणून कितें आसा? म्हादय हो जेन्ना शब्द आमी उच्चारता तेन्ना म्हाज्या समोर एक व्हडली आई जी आसा तीच समोर येता. म्हणजे म्हाजी आई जी आसा ती सत्यवती, ती म्हाका ल्हानपणा पासून तिणी व्हडलो केलो. पूण ज्या न्हंयच्या काठाचेर हांव ल्हानाचो व्हड जालो ती म्हाज्या खातीर व्हडली आवय आसा. आनी ती आवय जेन्ना हांव चिंत्ता तेन्ना तिची सुरवात जी आसा ही कर्नाटकांतल्या देगांवांत जाता. पश्चिम घाटांतलो एक सुंदर सोबीत असो गांव. आयज आमी थंय वयताले जाल्यार आमकां परवानगी घेवची पडटा वन खात्याची. तर त्या देगांवांतल्यान ती न्हंय सुरवात जाता आनी मागीर ही न्हंय खरी म्हणजे कशी कित्याक लागून गोंयांत येता ती खबर ना. पूण खुबश्यो लोककथा आसा. त्या लोककथेन आमकां मेळटा की तूं चल खडी फोडू अशें तिका शाप दिलो आनी ताका लागून ती न्हंय जी आसा ती पूर्णपणे एक यू टर्न घेता. आनी यू टर्न घेवन ही न्हंय जी आसा ही गोंय वाटेन येता. हो निसर्गाचो, हो भूगर्भशास्त्राचो एक व्हडलो चमत्कार. जो चमत्कार आमकां पळोवपाक जर जाय जाल्यार त्या जाग्याचेर वचपाक जाय. आनी तुमी जेन्ना त्या न्हंयचे एकंदर पात्रांतल्यान चलत रावताले तेन्ना तुमच्या लक्षांत येताले की ही न्हंय जी आसा ती गवाळी आनी चापोली अशे दोन गांव आसा. त्या दोन गांवांतल्यान जेन्ना उडी मारता आनी उडी मारतात ते पळोवपा खातीर तुमी वचपाक जाय 30 मिनीट जेन्ना वयताले तेन्ना तुमकां कळटालें की तुमकां ती न्हंय क्रॉस करूंक मेळटा. नाजाल्यार तेच्या पयलीं वयताले जाल्यार खूब त्रास सहन करचे पडटा. तेंच्यांनी दोरयो घालून आनी कितें घालून खूब जिवाची संघर्श करून लोक वयतात. पूण तुमकां जर ती न्हंय पळोवपाक जाय जाल्यार मे म्हयनो जो आसा त्या काळांत जेन्ना पश्चिम घाटान आमकां थेंबभर उदक मेळना त्या वेळार ही न्हंय घसघश्यान देंवता वज्रापोया नांवाच्या धबधब्याच्या रूपान. ते जेन्ना पळयताले तेन्ना तुमकां कळटालें तीच न्हंय मागीर फुडें वेगवेगळे तिका उपनद्यो मेळटात. म्हणजे आमच्या कडेन ज्यो ल्हान ल्हान न्हंयो आसा त्यो सगळ्यो तिच्यान समर्पीत जाता आनी मागीर ही न्हंय फुडें कृष्णापूरच्यान वळसो घेता आनी मागीर गोंयांत ती कळवळ म्हणून सत्तरी गांव आसा तितून प्रवेश करता. म्हणजे थंयसरूच ती पिस्त्याची पूण आसा. आनी मागीर ही न्हंय जेन्ना आमच्या उस्ते गांवांत येता, उस्ते गांवांत मागीर तिका जी कळसा न्हंय आसा कणकुंबीच्यान येता, रामेश्वराच्या देवळा कडेन उगम जाता, तर ती तिच्या कडेन विकृप जाता आनी मागीर ही न्हंय फुडें सोनाळ त्या दिशेन गांजे वयता आनी गांजे पर्यंत तिका लोक म्हादय म्हणटा. आनी जेन्ना उसगांवांत ह्या न्हंयक आमची दूधसागर न्हंय जी आसा जिका आमी खांडेपार म्हणटा तिचें उदक मेळटा आनी तेन्नाच्यान मागीर उसगांवचें जेन्ना चौपदरी पूल जो आसा तो पूल काडल्या उपरांतूच ही न्हंय जी आसा ही मांडवी म्हणून वळखली वता. म्हणून म्हादय जेन्ना म्हाका म्हणटा तेन्ना ती मिरामार पर्यंत हांव तिका पळयता. पूण उसगांवच्यान तिचें नांव जें आसा तें मांडवी. आनी मांडवी नांव जावपा खातीर पयलींच्या तेंपार मांडवी हें गोवा स्पेसिफीक नांव ना. गुजरातांत गेले जाल्यार तुमकां मांडवी मेळटली. वेंगुर्ला गेले तेंच्या न्हंयक मांडवी म्हणटा. मांडवी इज अ टॅक्स कलेक्शन सेंटर. जेन्ना गलबता नौका दुसऱ्या वाठारांतल्यान येताले प्रवेश करताले तेन्ना तांकां कर दिवचो पडा. त्या कराक लागून ताका मांडवी नांव पडलें कलेक्शन सेंटराक. आनी ताका लागून आमच्या कडेन मांडवी आसा तशीच वेंगुर्ल्या मांडवी आसा, गुजरातानूय मांडवी आसा आनी देशांत खूब कडेन मांडवी आसा. आनी मांडवी म्हणच्या परस आमी सगळ्यांनी जर तिका म्हादय ह्या नांवान वळखले जाल्यार खूब बरें जातलें. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर आतां आमच्या मदीं येयल्ले आसा. हांव पर्येकर सरां वांगडा खूब वर्सां ट्रेकिंगेक वयता आनी दर टायमार वयतना सगळे चलत वयताले पण परत येतना आमकां केन्ना केन्ना टेम्पोन बरो धाडटाले. हांव तुका ताका याद आसा आनी तो टेम्पो सदांच लेट जाता आनी खूब थकलेले सगळे लोक आनी तो लेट जावप टेम्पो म्हटल्यार खूब. आनी म्हाका याद आसा तेन्ना धाकटे आमी सगळे पर्येकर सर सदांच आमकां सांगताले की टेम्पो सदांच टायमार येतलो, तुमकां जाय ते तुमी ह्या उदकान करा कित्याक हो टायम हांगासर जो आसा तो खूब इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच पर्येकर सर आत्तां ह्या प्रश्नाच्या खातीर पयलोच प्रश्न हांवें भाईक विचारलेलो आनी तो प्रश्नाच्या टायमार सारके टायमार आयिल्ले आसा.
सर तुमकां म्हादई म्हटल्यार कितें? म्हादई हो शब्द जेन्ना आमच्या मनात येता तेन्ना तुमी एक सुंदर प्रकारे कागजांतल्यान काळजार अशी एक 3 लँग्वेजींनी, म्हणजे इट इज वन ऑफ द ओनली बुक्स विच इज देयर, वन ऑफ द फ्यू बुक्स रादर विच इज देयर इन गोवा विच इज इन 3 डिफरंट लँग्वेजीस. इट इज अ सिंगल बुक अँड इट्स अ व्हेरी ब्युटिफूल बुक. खूप सुंदर पुस्तक आसा. ह्या पुस्तकांतल्यान तुम्ही भरपूर तेजेर बरयल्ले आसा, आनीक प्रकाश घेतलेले आसा. पण जेन्ना हो शब्द लोक म्हणटात नाल्यार तुमकां विचारतात, हांव आमच्या ऑडियन्सा खातीर तुमकां परत एकदा विचारूंक सोदता की तुमकां म्हादई म्हटल्यार कितें? म्हादई म्हटल्यार म्हजे खातीर खूब कितें, कारण म्हादयच्या तळेरूच म्हजो जल्म जालो. जर म्हादय पयली ते आतां बाईन खूब बऱ्या पद्धतीन तुमकां एक्सप्लेन करून सांगलें आसता की देगांवच्यान सकयल येता. तेन्ना सरांनी सांगलां आसतलें की इतली ती अशी कारण म्हादय गोंयांत येवपाचीच न्ही. अशें टॉपोग्राफी जर पळयलें ज्या पद्दतीन म्हादय येता तो म्हादय इतलो वळसो घालून अशी यू टर्न मारून दिसता अशी सकयल येता. ती खरें म्हणल्यार कर्नाटकानूच वचपाची म्हादय, पूण ती गोंयांत येता. आनी तुका सांगता म्हादयच्या तिरार म्हाजो जल्म जालो. भुरगेपणांत मागीर केन्ना उदकाक पांय लागलो म्हाका खबर ना. कारण आदलो काळ असो आसतालो की फाटले 20 वर्सां फाटलो काळ आसतालो की एवरी गजालीक आमी म्हादयचे न्हंयचेर वताले. आमी केन्ना घरान आले ना म्हादयक न्हंयन न्हांवप. दादले सकाळी म्हणजे सांजचे सूर्य बुडच्या पयलीं दादल्यांनी न्हांवप आनी मागीर बायलांनी न्हांवप अशी आमची पद्दत आसताली. कपडे मळपाक न्हंयचे, मागीर आयदनां घासपाक न्हंयचे. म्हणजे आवय घरची सगळी उठून सकाळ फुडें न्हंयचेर वताले. कित्याक लागून ते निवळ उदक हाडपाक सकाळ फुडें उदक भरून दवरताले. मागीर उदक ते मातशें पिड्यार जातालें कारण आमी न्हाताले भितर, म्हशी बसताले भितर, वा ह्या दिसांनी पुरण शेताचें काम जातालें, खदूळ उदक सकयल व्हांवून येतालें. म्हणजे सकाळ फुडें उदक ते भरप आनी आमी सकाळ फुडें तोंड धुवपाक न्हंयचेर. आतां आमी बेसीन यूज करता, मागीर घरांतलें उदक यूज करता, तशें नासतालें. आमी उठले काय न्हंयचेर धांवपाचें. मागीर न्हंयचेर धांवपाचें, कोळसो लावपाचो, तोंड धुवपाचें, न्हांवपाचें, सगळी जी गजाली आसा न्हंयचेर. म्हणजे आमचें तोंडूच न्हंयचे वाटेन, म्हणजे जण एकलो न्हंयचे वाटेन. आतां सिजन जर बाई आसा पळय तो आतां डिसेंबर सुरू जाला आनी डिसेंबराच्या एंड ऑफ द डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी म्हणजे आमचे पुरण शेतां सगळ्याचे गांवाचे गांव न्हंयचेर. कोणूच गांवांत ना कारण पुरण शेती करताले. आमच्या रिकॉर्डा प्रमाण 500-550 वयर पुरण शेती सगळे वयर कडवळी ते सकयल गांजे मेळटा उल्लेख बारीक केल्लो आसा. म्हणजे इतले पुरण शेतकार म्हणजे जें कितें आसा पळय न्हंय ही जिवनाचो एक भाग. म्हणटकच हांव तिका वेगळी करूंक शकना कारण म्हणजे आमचे सगळे फॅमिलीचें जीवन जें आसा तें न्हंयचेरूच हें जालां. आमी घालयलें म्हणजे लागींच्यान सगळ्यांक पळयलां. म्हणटकीर म्हाका जेन्ना समज जालें म्हाका याद जाता भाई तांची संस्था जी आसा तांची स्वामी विवेकानंद कला संघ आनी त्या वेळाचेर आमचे पीसफूल सोसायटी मडकय म्हणजे बरो एक आयोजन केल्लें आमच्या एका सेमिनाराचें. थंय म्हाका बायनच एक संद दिल्ली म्हाका पुरण शेतीचेर तूं पेपर सादर कर. हांव पुरण शेतकाराचो एक पोत पुरण शेतान खूब काम केलां. घडये तेजे खातीर म्हाजी निवड केल्ली आसा आनी म्हाका एक संद मेळ्ळी ह्या पेपराक लागून. हांवें केलें की वयर कडवळ ते सकयल गांजे मेरेनचे सगळे 32 गांव भोंवून काडिल्ले, पांयांनी भोंवून काडिल्ले हांवें आनी तेंचे कलेक्शन इन्फॉर्मेशन कलेक्ट केल्लें आनी ते त्या वेळार पेपर मांडिल्लो हांवें. म्हणटकच न्हंय खूब लागींच्यान आमकां पळोवपाक पळय म्हणजे दिसपट्टी न्हंय पळयतालो पूण जी न्हंय लागींच्यान खूब पळोवपाक मेळ्ळी ह्या सगळ्या गांवांनी भोंवलो. मुखार जेन्ना चळवळ सुरू जाली म्हादेवाचें अभियान मुखार सरपा लागलें आनी मागीर पटणी परत वयताले बाई आमी सगळे तेन्ना आनी म्हादेव चड कळपाक लागलो. मागीर लक्षांत एक अशें कळ्ळें की ना आतां म्हादय ही जी आसा पळय न्ही ती फक्त हांव पळयता ती म्हादय न्ही, म्हादयचें रूप वेगळें आसा. ते सकयल बाईन जशें मांडवी म्हटल्यार मांडवीच्या वयर मागीर बाकीचे उदगांव तिस्काचे सकयल आनी तेजो भाग जो वयर उदगांव तिस्काच्या म्हणजे गांजे मेरेन भरती येता तेच्या फुडें म्हादय वेगळी म्हादय आसा. ती सगळी पळयता म्हाका त्या वेळाचेर खबर आसा की म्हादय माय म्हण हांव सदर वयतालो सुनापरांत मडगांव आशिल्लो तेन्ना सुनापरांत. तेजे संपादक आशिल्ले आमचे उदय बांबोळे
तांकां रिक्वेस्ट केल्यार म्हादय माय म्हण हांव पुस्तक हें बरयता सदर बरयता थंय म्हाका चड आनी संद मेळ्ळी जी म्हादय हांवें पळयल्ली म्हाजे सकयल ती वयली म्हादय पळोवपाची एक संद मेळ्ळी आनी एक खबर आसतली निर्मल बरोबर आशिल्लो आमचे कडेन म्हादय परिक्रमा म्हणटा 2003 आमी एक कार्यक्रम केलो आमी 6 दीस म्हादय चलताले 6 दीस म्हादय जंय एक मनीस मेळोन हांव 6 दिसां आमी खरे दिसा 3 दिसाचे येयल्ले जेवण व्हेल्लें 3 दिसाचे ओके चवथ्या दिसा कशें 5व्या दिसा एक खावपाक कांयच ना आमचे कडेन आनी मागीर आमी बाई वयर चडून हेजेर आमचे शितोड्याचो वॉटरफॉल आमी व्हडलो कळो चडून वयर गेले मळेरी पावले धनगराचे वाडे आसले थंयच्यान मागीर गवाळी पावले आनी गवाळ्याक म्हाका दिसता आयतार आशिल्लो ते दीस आनी आयतार म्हणजे तांचो खानापूरचो बाजार म्हाका कडल्यान सगळे तांदूळ आनी कितें घेतलें जेवण आनी मागीर परत खानापूरच्यान बिकॉज म्हादय खूब लागींच्यान वेगवेगळी रुपां पळोवपाक मेळटा तुमकां जर म्हादय पळोवपाक जाय जाल्यार तुमी खरी म्हादय कृष्णापूरच्यान सकयल देंवून जी वयर मेरेन तुमी शितोड्याचो वॉटरफॉल जाल्यार फुडें वचून मागीर गोंया वचत आसा ती जर म्हादय तुमी पळयली म्हाका जाय तुमी जिवनांत कितें तरी वेगळें पळयलें म्हणटकच म्हादय म्हजे खातीर आसा ती वेगवेगळी रुपां आनी म्हादयचो हुंवार केन्ना ना 2 वर्सां फाटीं आमच्या घराक उदक लागलें आमी केन्ना घराक आमच्या उदक लागलें घराक उदक लागलें आमच्या म्हादयची वेगवेगळी रुपां पळयता म्हणजे सगळ्या ऋतूंनी हांव रुपां पळयली आतांची म्हादय वेगळी जातली आनी एक म्हयन्यान वेगळी जातली तेच्या उपरांत वेगळी जातली पावसान मिरगाचेर म्हादय वेगळी दिसची पडटली तुमकां जुलयान म्हादय वेगळी ऑगस्टान म्हादय वेगळी पूण ताची वेगवेगळी रुपां जी आसा ती सगळी अशी दोळ्यांनी भरून आसा म्हाका दिसता तें सगळें आसा मन भितर म्हणून म्हाज्या लेखनांतल्यान म्हादय काळजांतल्यान कागदार आयलें आनी ताचें एक बरेंशें पुस्तक जालें भाई तुमच्याकडे परत वळटा एक हे विचारपाक की माझ्या अभ्यासात म्हाका वेगळे वेगळे न्हंयकडे वयपाची संदी येता हांगासरूच पश्चिम घाटानूच न्हय पण नॉर्थ ईस्ट इंडियान सुद्दां पण तुमच्या वांगडा रावन म्हाका म्हादयचे कल्चरल इकॉलॉजिकल आनी कल्चरल जी इतक्या म्हणजे बाकीच्या न्हंयक पळयल्यो मागीर नॉर्थ ईस्टान तिस्ता जाल्यार त्यो व्हडल्यो न्हंय पळयल्या तरी आमची तशी म्हटल्यार ल्हान न्हंय पण इतकी ल्हान न्हंय आसून सुद्दां हेजो कल्चरल सिग्निफिकन्स म्हणजे प्री हिस्ट्री पासून ते इकॉलॉजी पळोवंक गेल्यार आतां सुद्दां ऑलमोस्ट दर म्हयन्याक आमकां नवीन हे मेळटा तुमच्या हेतून हो कल्चरल सिग्निफिकन्स आसा तेच्या थोडक्यान आमकां तुमी सांगपाचें की हो कसो म्हणजे कितें हे आसा ह्या आता न्हंय जेन्ना म्हणटा तेन्ना सगळे जाण नमामी गंगे म्हणटात आनी आमकां खबर आसा की 2525 किलोमिटर लांबाची ही जी न्हंय आसा गंगोत्रींतल्यान सुरू जाता आनी आमच्या पूर्ण भारतीय जीवन जें आसा तें हरिद्वाराक आमी पळयता की कशी आमकां ती प्रिय आसा मागीर नर्मदा आमी म्हणटा मागीर गोदावरी म्हणटा एक पंचमांश भारत जी व्यापता ती गोदावरी मागीर तशेंच कावेरी ह्यो सगळ्यो न्हंयो जेन्ना पळयता तेन्ना त्यो न्हंयो इतक्यो प्रचंड आसा म्हणजे हांव जेन्ना ट्रायब्युनला समोर उबो रावलो तेन्ना अशा प्रकारे तेचो कर्नाटकान मांडलो दावो की ही न्हंय म्हणजे प्रचंड उदक आसलेली न्हंय आनी आमी सगळे उदक जे आसा ते अरबी सागरान वाया घालता अशा प्रकारचो तेंचो दावो तुमी जर पळयशात की कृष्णा न्हंय जी आसा जिचो उगम महाबळेश्वराक जाता ह्या कृष्णा न्हंयच्यो जवळ जवळ 25च्या वयर उपन्हंयो आसा आनी तेतूंत एक उपन्हंय जी आसा ती मलप्रभा न्हंय आसा ज्या मलप्रभेचो उगम जो आसा तो कणकुंबी जाता ती मलप्रभा जर तुम्ही घेतली न्हू मलप्रभा जी आसा त्या मलप्रभेची लांबाय आनी जी एकंदर ज्या प्रदेशांतल्यान वयता ते सगळे जर पळयलें चित्र जाल्यार ती कितली तरी पटीन मोठी आसा मांडवी परस म्हादय परस आनी ही जी न्हंय आसा ती 111 किलोमीटर लांबायची न्हंय पयलीं आमी जेन्ना सरकारान जेन्ना निवेदन सादर केलें न्हू तुमकां सांगपाचें म्हणजे लांबी सुद्दां खबर ना आमच्या खंयच्याय पुस्तकान तुमी गॅझेट पासून सुरवात करा गोवा गॅझेट टीआर पासून सुरवात करा आनी सगळीं पुस्तकां वाचात गोव्याचा भूगोल म्हणून मराठीत पुस्तक बरयलेलें बोरकरान ते वाचात किंवा तेच्या उपरांत जितकी पुस्तकां आतां पर्यंत जी पुस्तकां जिओग्राफीची निर्माण जाल्ली वाचा नदीच्या संदर्भात कितकी त्रोटक आनी चुकीची म्हायती तुमकां मेळटली म्हणून आमच्या आग्र्या खातीर सरकारान शेवटी ती 111 धरली आनी 111 लांबाची ही जी न्हंय आसा ती कशें आसा इतक्या ल्हान न्हंयक न्हू तिचो उगम ज्या परिसरांत जाता त्या वाठारांत
गवाळी म्हणून गाव आसा आनी गवाळीच्या देगेकूच न्हू तळेवाडी हांगासर 12 गुंफा आसा तेका हिल्ललो हांवें आनी तो म्हणजे पयलेच फावट म्हाज्या मोटरसायकलीर बसून आमी वयताले आनी लांडगो पळयलो तरी आयुश्यांत पयलो लांडगो आनी ते जंगल आसा इतकें सुंदर जंगल आनी त्या 12 गुंफा पैकी एक गुंफा जी आसा त्या गुंफेन जगातली एकमेव 1935 पॉल बॅट्स नावाचो शास्त्रज्ञ येयला तर त्यो ज्यो 12 गुंफा आसा त्या 12 गुंफा पैकी एका गुंफेन आमकां रॉटन फ्रिटेल बॅट्स आसा ते मेळटा ते आमकां सगळें पळोवपाक जाय जंगल आनी तेचेर बऱ्यापैकी कॅमेरा आसलेलो म्हणून आमी सगळे डॉक्युमेंट करताले तर तेतूंतली एक जी गुंफा आसा न्हू त्या एका गुंफेन धारवाडचे जे पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग आसा न्हू तांकां मध्याश्म युगांतल्या मेझोलिथिक पिरियडांतल्या आदिमानवाच्या पावलाच्यो खुणा मेळ्ळ्यो म्हणजे तेंची शस्त्रां थंय मेळ्ळीं म्हणजे तेचे वयल्यान तुमच्या लक्षांत येता की सुरवात जी जाता ती हांगाच्यान आनी जेन्ना आमी म्हणटात की आदिमानव जो आसा त्या आदिमानवाचे एकंदर म्हणजे डॉक्टर रवी कोरीशेट्टराचो त्याच्या मार्गदर्शना सगळ्या गॉडलरान PhD थीस केल्या तो जर वाचशात न्हू आयज बेल्लारीच्या म्युझियमान म्हादयच्या उपन्हंयेचे दूधसागर जे आसा त्या दूधसागरांत कसली कसली शस्त्रां मेळ्ळी ही आमच्या गोंयांत पळोवपाक मेळची ना ती तुमकां जर पळोवपाक जाय जाल्यार बेल्लारी वयचें पडटालें म्हणजे हेचे वयल्यान कळटा की आदिमानवाचो संचार जो आसलो ह्या एका ल्हानशा न्हंयेक कितलो आसलो एकूच गजाल सांगता की तुमी जी करमळे गांवांतल्यान उगम पावता ती रगाडो न्हंय पळयात रगाडो नांव कित्याक पडलें रगाड्या खातीर पुणो लोक वापरताले ते फातर आनी त्या काठाचेर म्हणजे हांवें एक 10वीच्या पुस्तकान धरो पळयल्लो बरेच जाणांनी म्हाज्या कडेन वाद घेतलो केरी आमी जाणा साखळे केरी एकटे आसा गांव हांवें सांगलें गोंयांत 7 केरी आसा आनी तसोच एक केरी गांव तांबडी सुल्लान आसा जंगलान थंयच्यान सुरवात करा थंयच्यान तुमकां इतकी देवळां पळोवपाक मेळटली सगळ्यो मुर्त्यो मेळच्यात जाल्यार तुमी अचंबीत जाताले जवळ जवळ 200च्या वयर मुर्त्यो आसात आनी वेगवेगळे म्हणजे दुर्गार म्हणून एक जागा आसा थंय दुर्ग आसल्याच्यो खुणा मेळटा गोंयांत कितके किल्ले तुम्ही जर प्रकाशचंद्र शिरोडकराचें पुस्तक वाचशात जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें तितकेच 42 44 अशें मेळटले पूण एकंदर आमच्या गोंयांत कितले किल्ले आसा तेजो सोदीत जाल्यार जवळ 100च्या वयर किल्ले आसतात तेतूंतले कांय किल्ले जे आसा ते थंय पळोवपाक मेळटले आनी तांबडी सुर्ला गेल्या उपरांत तुमी लोकांक विचारात राणीची पास म्हणटा ती खंय आनी ती राणीची पास सोदपा खातीर आमी गेले बिरंजोळा गेले बिरंजोळाच्या विरुद्ध गांव आसा सत्तरेंतलो करंजवळ आनी थंय गेल्या उपरांत म्हाज्या लक्षांत येयलें लोकांक विचारलें राणीची पास खंय चल म्हणून दाखयली तेंच्यांनी आनी परतो येयलो तळडे गांवांत तांबडी सुर्लाचे 12 गांव आसा 12 भुमका देवीचे 12 गांव आसा त्या 12 गांवांनी म्हणजे आतां एकूच गांव रेव्हेन्यू रिकॉर्डाक फक्त तांबडी सुर्ला मेळटा तर त्या गांवांत जेन्ना गेलो तेन्ना त्या लोकांनी सांगलें हो पळय हो राणीचो येवपाचो मान राणीची पास म्हणजे ज्या रस्त्यांतल्यान घोडो घेवन राणी कमलादेवी वयताली आतां हांव ते तांबडी सुर्लाचें मंदीर म्हाका बरेच जाण म्हणटाले कोणी बांदलां मंदीर तुमकां जर तेचो उत्तर जर जाय न्हू त्या गजालीचें जाल्यार तुमी हळशी नांवाच्या गांवांत चला हळशी नांवाच्या गांवांत मुद्दम न्हू एप्रिलांत चला कित्याक त्या गांवाचें नांव जें जुनें आसा न्हू तें तुमच्या लक्षांत येतलें त्या गांवांक पलासिका म्हणटा अख्ख्या गांवांत पळसाची फुलां इतकी फुल्लली आसतली पळसां बुतिया मनस्पर्मा नांवाचें झाड इतके सुंदर गांवांत प्रवेश करताले जवळ जवळ त्या गांवांत तुमकां 7 देवळां पळोवपाक मेळटलीं आनी एक देवूळ आसा न्हू त्या देवळांत चलात आनी थंय जो संस्कृत भाशेन देवनागरी लिपीन जो शिलालेख बरयला जो आसा तो वाचात तितून त्या राजाचो उल्लेख मेळटा शिवचित्त पेरमाडे देव आनी त्या मंदिराचे सगळे फोटो घेयात रचना पळयात तेची एकंदर मांडणी पळयात आनी परते तांबडी सुर्ला येयात आनी मागीर तुमी ठरयात कुणी मंदीर बांदलां ते तुमच्या लक्षांत येतलें की शिवचित्त पेरमाडे देवाची पट्ट राणी जी आसली कमलादेवी तिच्या खातीर तिणी हे मंदीर जें आसा म्हणजे ती राणी येताली तिका खंय तरी विश्रांती खातीर जागा जाय आसली आनी मागीर ती थंय राबितो करताली त्या देवळांत आनी थंय उदक मेळटालें 12 म्हयने उदक व्हांवतालें न्हू आनी इतको सुंदर प्रदेश जो आसा न्हू त्या राणीक ते सगळे व्हांवताले आनी मंदीर जें आसा कोणाकूच खबर ना जेन्ना सर्वेक्षण विभागाचे संचालक अनंत सिन्हाय धुमे जे आसा ते गेले तेन्ना तेंच्या लक्षांत येयलें हें मंदीर आसा आनी तेच्या उपरांत मागीर ग्रितली मित्तल वॉर्नर जी आसा ती 1975 पावली आनी तिणी फोटो घेवन मार्ग प्रकाशनान तेचो फोटो घातलो
आनी त्या मंदिराचें वैशिश्ट्य आसा हें कळ्ळें आनी तेच्या उपरांत मागीर त्या परिसरांत तळडे गांव जो आसा त्या तळडे गांवांत जर तुमी गेले जाल्यार देवा साकावाचो वजर पळोवंक मेळटलो. तेच्या सकयल तुमकां जे ब्राह्मणी मायेची राय आसा देवराई तितून जे गोंयांतली सगळ्यात व्हडली पाशाणां पळोवपाक मेळटा महिषासूर मर्दिनीची. आमी रामबी रुंदी बी पळयली, गजलक्ष्मी आसा, हे सगळे आनी त्या 12 कुंकेचें देवूळ आसा तेची एकंदर तुमी जर पळयशात ती गजलक्ष्मी पळोवन ते संस्कृतीचे न्हू म्हाका विचारशीत जाल्यार हांव जवळ जवळ 2 वरां घेतालो ते सगळे गजाली सांगपाक. इतकी समृद्ध दायज आसा आमची, कितले पर्वतां, दोंगरां, फुललां, मोगरां, देवा पुजा नगरां उत्सव जाला. त्याचे बालपण ज्या परिसरात गेले त्या परिसरातले लोक म्हणतात आमच्या कडेन निशत तुम्ही तो म्हणजे शिगम्याच्या मांडार बी आबोल्याचो वय आसा ताळेर गो भावजे बरयता माळेर म्हणजे संस्कृती म्हटल्या उपरांत ही सगळी लोकगितां येतात, लोक परंपरा येतात, चोरांचो उत्सव येता, कितें कितें हे म्हादेन दिवंक ना. फक्त झरम्या गांवांत जर गेलो न्हू ते झरम्या गांवांत फोंड्याच्यान येवपी चोर आसले तांकां लोकांक निश्पाप म्हणून तांकां खबरूच ना ते निश्पाप आसले, तांकां चोर म्हणून तेंच्यांनी मारले आणि मागीर चोर असे चोरूक गेले आंब्याच्या बनी त्यांचा साधना झाला. तो मार्ग असलोच म्हणजे त्या मार्गात लोक वयताले चोल्ला घाटात. चोल्ला घाट जो आसा तो चोरी आनी म्हाल व्हरपाचो, कारण ब्रिटीश इंडिया आनी पोर्चुगीज इंडिया 2 राष्ट्रांच्या सीमेर आसता. जितलो सांस्कृतीक इतिहास या सगळ्या भागाक आसा. बाईन म्हटल्या प्रमाणे बाई आयकून जालें की एकदम ऑलमोस्ट मेस्मरायझिंग थिंग. पण जशेंच बाईन हिस्ट्री बद्दल उलयतात आनी म्हादयच्या आनी ह्या संबंध परिसराच्या इतिहासा बद्दल उलयतात तशेंच एक व्हडलो भाग आनी एक व्हडलो कॉन्ट्रिब्युशन म्हणटात ते आनी हे आमी सगळे जाण जाणात की हे पर्येकर सरान कोंकणी भाशेंतून आमच्या म्हादय खातीर केलें. आनी सगळ्यात पयलीं हांव नकळो तुमच्या मदीं कितक्या लोकांक तेजो चान्स मेळ्ळा पळोवपाक, पण सर हांव चालू करूंक सोदता त्या पयल्या नाटकांतल्यान आनी एक बुटो फुल आनी थंयच्यान आतां पर्यंत कल्चरल लायमलायट म्हादयचेर जो तुमी घातला तुमच्या बरोवणींतल्यान आनी प्लस ड्रामांतल्यान तें आमकां एक थोडो सगळ्यांक फक्त एक ग्लिम्स दिलो जाल्यार. आनी एक बुटोची स्टोरी पळयली काय तुमी कित्याक केलो, खंय केलो, कितें जालें. आनी एक बुटो फुल्ल हें नाटकच आमचो पयलोच आमी ट्रॅक ऑर्गनायज केल्लो सोसोगडाचेर 98 आनी बाई त्या सोसोगडाच्या ट्रॅकाक आशिल्ले, निर्मल कुलकर्णी आशिल्ले आनी बजेकर प्रकाश आशिल्ले त्या वेळाचेर आनी बाकीचे खूब लोक आशिल्ले, सोमनाथ कुमार सर आशिल्ले. म्हणटकच आनी एक बुटो फुल्लो प्रकाश बजेकरान बरयलें की थंयच्या एक्चुली थंय गेल्या उपरांत सकयल देवल्या उपरांत ताणें बरयलें पुस्तक आनी ताजी बुट्याची बुटोच मागीर तेजे उपरांत हांगा फुल्लो आमच्या करमळे वाठारांत फुलिल्लो आमकां पयलीं फुल्लो आनी तेजे उपरांत आमी गेले. पूण हांव आतां तुमकां सांगलें तशें काय म्हादय काळजांतल्यान कागदाच्या पुस्तकाचेर वेगळ्या आयामांतल्यान हांवें बरयलां. बरोवपाक आनी एक कारण म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें की म्हादय ज्योत म्हणटा एक कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो कोंकणी भाशेंत बाळपण आनी तेजे ते कार्यक्रम आशिल्ले. म्हाका दिसता त्या वेळाचेर कल्चरल मिनिस्टर आशिल्ले आमचे दिगंबर आनी आमचे थळावे आमचे आमदार आशिल्ले आमचे हळदणकर आशिल्ले. म्हणटकीच तो कार्यक्रम थंय जाल्लो आनी आमकां सदांच एक उलोवपी म्हणून म्हाका व्हरताले कार्यक्रमाक. म्हाज्या लक्षांत आयलें त्या वेळाचेर की आमी फक्त उलयतात आतां उलोवन जावचें ना, कारण भाशण हें कितें निमाणें उलयता आमी अर्देवर उलयता 15 मिनटां उलयता, लोक आयकता 5 जाण मनान धरता आनी बाकीचे 500 जाण विसरून वता. लेखक म्हणून म्हाका एक प्रश्न पडलो की हांवें आतां हें बरोवपाक म्हाका जर म्हजी म्हादय जर म्हाका सर्वदूर पावपाक जाय जाल्यार हांवें लेखन केलो म्हणून हांवें ते म्हादय आमचे म्हादय माय हें सदर सुरू केलें आनी बरोवपाक लागलो. पूण त्याच वेळाचेर आमी तेजो फायदो आनी एक जालो, कारण तेच्या पयलीं आमी ट्रॅक ऑर्गनायज करताले आनी हे जे भोंवणी जे आमी रानांत भोंवताले अजुनूय भोंवतात 21-22 आमची 25 भोंवणी आसा आनी 25 वर्सां आमकां पुराय जाता. तातूंतल्यान आमी कितें केलें सगळीं जी म्हत्वाचीं थळां जीं आसा आमच्या म्हादयच्या परिसरांत म्हणजे दोंगर आसा
पयलो दोंगर जो आसा तो आमी सोसोगड म्हणजे आमी सोसोदुर्ग गेलो. दुसरो आमी काताळचे सेकेंड हायस्ट मावंटन. परत मागीर नामगुडा म्हणून दोंगर आसा थंय गेले. तेजे उपरांत आमी मागीर कर्नाटकांतल्या मागीर भीमगडाचेर गेले. अशें तरेन मागीर कुमारी गेले आमी. अशेंच मागीर पोखरागुडा म्हणटा ते गेले. अशे कितलेशे दोंगर भोंवपाक लागले. आनी दोंगर भोंवून जातकच आमी आनीक काम केलें मागीर चळवळीक लागून चळवळ. आतां आमी सगळ्यो ट्रिब्युटरी पळयतले. तुमकां सांगता आमी सगळ्यो ट्रिब्युटरी चलून भोंवले. जशी म्हादय आमी सोलसा कडेन चलून गेला तशी ट्रिब्युटरी चलून गेला. कोलोबांचेर आमी चलून गेले. इवन आमी ह्या आमची जी आमच्या न्हंय येता आमच्या वयल्या तातूंतल्यान आमी 3 दीस चलताले. परत आमी चिखल्याचो हितून आमी चलून गेले. पारवडच्या हितून आमी चलून नाके गुणा म्हणटा आसा चडून आमी वयर पारवड गेले. अशें सगळ्यो म्हणजे चडशे सगळ्यो ट्रिब्युटरी आमी चलून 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 भोंवल्यान आमकां लक्षांत आयलें की म्हादय जी ट्रिब्युटरीज आसा ताच्यो कितल्योश्योच न्हंयो आसात. मागीर ताका लागून तशा पद्दतीन हांव मागीर ती आर्टिकल्स बरयले. वयर आमी सगळे वयर आमी इतकी नदी आसा तेजे नंतर बैल नदी आसा ती चिखल्यातल्यान येता. ते सकयल मागीर गडाचो बांदचेलो आसा तेजे वोलो बांदचेलो म्हणजे उदक कंटिन्युअस मेळटा ते सुको बांदचेलो आसा. ह्या तर मागीर ही एक नानोडेची न्हंय आसा. सकयल मागीर वेळसाची न्हंय आसा. ते सकयल मागीर आमकां रगाडा महत्वाची न्हंय मेळटा आमकां. तेजे अश्यो सगळ्यो न्हंयो आमी पण आमी जर ह्यातूंतल्यान तांबडी सुर्लांतल्यान वयर वचून विरंजळ पाविल्ले आसा. चलत विरंजळ गेले. एकदां आमी चलत आमी करंजळच्या परत विरंजळ. म्हणजे हे सगळे जे वेजिटेशन आसा फ्लोरा आनी फावना आसा खूब लागींच्यान पळोवपाक मेळटा. म्हणून ते शक्य जालें त्या वेळाचेर. म्हणटकच आमी दोंगराचेर बरयले. आमकां चडशे आमी 2 वॉटरफॉल खबर आहा. एक म्हणल्यार दुधसागर आनी दुसरो म्हणल्यार आमचो मरवाड्याचो 32 वॉटरफॉलाचेर बरयला. 32 वॉटरफॉलाचेर आमी बरयला. वेगवेगळ्या झाडांचेर बरयला, वेगळ्या झुडपांचेर बरयला. हांवें मागीर ताच्या कोणींचेर बरयला, कराडेंचेर बरयला, वनस्पतीचेर बरयला. त्या तेंची सुकणीं सावळां आनी फाटल्यान एनेक्सार दिला की सुकण्यांची नांवां दिल्या, तेंची वनस्पतीची नांवां दिल्लीं आसा, मागीर जनावरांची नांवां दिल्या. आनी वयर साकून जंय म्हादयचो उगम जाता थंय साकून सकयल हांगासर करंजळ मारल्यार इच एंड एवरी दोनूय सायडींतलीं नांवां बरयल्या. न्हंयच्या दोनूय सायडींतलीं म्हत्वाची थळांची नांवां एक्सप्लेन केल्यात. तुमी तें पळोवचें. एकदम गुगल मॅपूय घातला. आनी सांगपाचें म्हटल्यार की हें म्हज्या लेखनांतल्यान आयलां आनी क्रिएटीव रायटिंगांतल्यान हांव बरयलां. इगडी बिगडी तिगडी ता हेजें म्हाका बाल साहित्याच्या नाटकाच्या साहित्य अकादमी अवॉर्ड 2010 तातूंत हो विशय घातला. तुमकां सांगता आनीक थंयच्या अभयारण्यांतले प्रश्न काय आसात आमच्या जमनीचे प्रश्न चड कितें आसा. तुमी जर पळयलें जाल्यार एक कथा आसा म्हणजे अभयारण्यांत म्हणून कथा आसा. वाचा मुद्दाम इंग्लिशीन ती ट्रान्सलेट जाल्ली आसा. एकमेव आशिल्लें एक घर आशिल्लें एक गांव आसा आमचे कडेन कडवळी म्हणटात जंय न्हंय एक्चुअली भितर सरता. त्या गांवाची स्टोरी बरयल्या. लेटस्ट आसा तुमी फुडल्या एका पुस्तकांत आक्रोश म्हणून म्हणजे कथा येतली जी एक्चुअली म्हादय न्हंयच्या देगणां जो दळण जाता तो मनीस आडयना. म्हज्या ह्या कथेन झाडां उलयतात आनी झाडांच निवळ जातात की आतां हो वयर जो डॅम बांदला तो आतां बंद करपाचो. आतां मनशान आमचे खातीर कायदे केले ते मनीसच ते कायदे मोडपाक लागले. अशें तरेचो म्हणटच हांव आनी आमी ह्या कथा कविता संग्रहांत म्हाका 4-5 कविता आसा त्यो म्हादयच्योच आसा. म्हणटच हांव चड करून म्हजो विशय जो आसा क्रिएटिविटी कसो मांडूंक शकतलो म्हज्या कथेंतल्यान म्हज्या मागीर एकांकींतल्यान वा म्हज्या मागीर कादंबरींतल्यान. एक कादंबरी बरयली हांवें पुरण कादंबरी 250 पानांची कादंबरी आसा. पुरण शेतीची आयज ना जाली आनी पुरण शेती कशी कित्याक लागून ना जाली आनी तेजी कारणां तेज्या फाटल्यान पुरण शेती गेल्या उपरांतलो काळ जो तो चित्रां पळयता. आनी सँड मायनींग ते जाता. तुमकां भाई सांगता सँड मायनिंगाचो प्रश्न निवाडे कडेन मांडला आनी आयज ते घडटा. तुमकां खबर आसतलें की आतां फाटल्या 15-20 दिसांक सँड मायनिंगा कितें जालां तें. पूण हे विशय जे आसा हे विशय हांव हाताळपाचो प्रयत्न. मोठ्या संख्येन आमचे कडेन जिलेटीन जाता. खबर आसतलें नुस्तें मारपाक जिलेटीन जाता. आमच्या पद्दतीन आमी आमच्या वाठारांत बंद केला आनी आजुनूय जिलेटीन पेट्टा. पूण आमी ट्रॅकाक गेल्ल्या कडेन ह्या आमच्या ट्रिब्युटरीन आमच्या नानोडेच्या ट्रिब्युटरीन जिलेटीन घातली वता. वयर सगळ्या झाडांनी आनी वयर सगळे लोक जिलेटीन घालतात. म्हणजे अक्षरशा नाशाडी जाता पळय न्ही. म्हणजे कितलेशेच कचरो उडयतात, कितलेशेच तुमकां
प्लास्टीक उडयता. आतां पयर आमी कचरो वचून हांगसर आमच्या मोवाच्या गुण्यावर काडिल्लो. त्या फुडल्या विकान आमी आयतारे आमी हांगसर 3 फावटां म्हणून परिसर थंयचो आमी कचरो काडटा. पूण लोक म्हणजे तुमकां आपलो जो कचरो व्हरता, बाटल्यो, बेरेच्यो बाटल्यो, बाकीच्यो सोयाच्यो बाटल्यो, प्लास्टिक्स बाटल्यो ह्यो ज्यो उडयता, कितले तांकां सांग ते काडिनात व्हरात. पूण आमचे पळय हो विशय आमी म्हणजे साहित्यांतल्यान आर्टिकलांतल्यान मांडपाचो प्रयत्न. पर्येकर सरान म्हटल्या प्रमाणे ट्रिब्युटरीजांचो विशय आसा. ट्रिब्युटरीज म्हणटकच आमकां सगळ्यांत पयली याद येता आनी जी सगळे लोकांक सुद्दां हे आसा की डायवर्जनाचो इशू. म्हादयचे डायवर्जन नांवाचो खूब इशू आसा. तेतून तुमी आमच्या वतीन म्हणजे गोंयकारां वतीन गोवा गव्हर्मेंटाचे एक खूब इम्पॉर्टंट प्रमुख विटनेस आसतले. भाई आतां म्हादयच्या डायवर्जनाचो कितें स्टँड आसा म्हणजे आतां सद्याच्या हेतून वेर वी स्टँड कितें चालू आसा, कितें काम आसा, कितें फुडें. एकंदर आमी जर पळयलें न्हू जाल्यार तो विशय इतल्या हेचेर कर्नाटकान हायटीर केला की सुरवेकूच हांवें सांगलें की तांकां दिसता की ह्या न्हंयेक 12 म्हयने उदक आसा आनी तें उदक आमी जर कांय प्रमाणात घेलें म्हणजे आयज हांव ह्या तयारीक म्हणजे ह्या कार्यक्रमाक येवच्या पयलीं हांव जिटींतलो एक लेख वाचतालो जाल्यार तेतून तेंच्यांनी बरयलां की इल्लेशें उदक आसा तें उदक वळयलें वयता, कर्नाटकाक दिलें वयता. तशाच प्रकारचो एक मुद्दो जो आसा न्हू तो गोवा विद्यापीठाच्या भूगर्भशास्त्राचे जे प्रमुख आसले त्या वेळार तेंच्यांनी बरयलो वॉट वील गोवा गोइंग टू लूज बाय डायवर्टींग 7.35 TMCF ऑफ वॉटर. आनी आतां 7.30 इतके जे उदक आसा तेचे आतां शेवटी आमी इतल्या पद्दतीन तो हायटीर येयलो विशय की आमची जैवीक संपदा आसा ती नश्ट जातली, आमची न्हंयची खारसाण आसा तेचेर दुश्परिणाम जातले, आमच्या गोंयच्या जगण्याचो आधार जो आसा नुस्तें तेचेर दुश्परिणाम जाताले. हे सगळे जेन्ना मुद्दे मांडले शेवटी ट्रायब्युनलान बरयला भितर की हे जे सगळे लोक हाडलेले आसा विटनेस हे हायर करून हाडलेले आसा आनी तेंच्यांनी जे आपापल्या राज्याचे म्हणजे कर्नाटकान कशें आसा की म्हादयन खूब उदक आसा अशें मांडलें आनी गोंयांच्या विटनेसांनी तेतून कमी उदक आसा हें मानलें. कित्याक गोवा सरकारान तेच्यात पयलीं एक ठराव घेतलेलो विधानसभेन आमची विक्टोरिया बाय फर्नांडीस जी आसा तिणी ठराव मांडलेलो म्हादय इज अ वॉटर डेफिशियंट रिवर म्हणून. आतां हो ठराव घेवन तेच्या संदर्भात पुरावे जे आसले ते गोळा करपा खातीर आमचे सरकार अपयशी ठरले. तुमी जर पळयशात की जर म्हादय मास्टर प्लान जर जावंक नासलो जाल्यार आमची बाजू सामकी लंगडी पडटली आसली. आनी म्हणून आयच्या दिसा हांव जेन्ना ह्या विशया कडेन पळयता तेन्ना ट्रायब्युनलान कॅल्क्युलेशन केलां की 188 TMCF उदक म्हादयन आसा आनी तेतूंतले कितलें उदक दिता आमी 3.9 TMCF उदक कर्नाटकाक दिता, 1.33 TMCF आमी महाराष्ट्राक दिता. महाराष्ट्रान खूब मागलालें उदक आनी 8 TMC उदक जें आसा तें उदक जलविद्युत निर्मिती करून कर्नाटक जें आसा तें कोटणी हांगासर परते न्हंयत सोडटाले अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. म्हणजे आनी गोंयांत आतां बाकी सगळें उदक गोंयांत वयतालें न्हू. म्हणून आतां कितें आसा की ह्या विशयाच्या संदर्भात गेल्या ऑगस्टाक CWC रिपोर्ट पब्लीश केला आनी तो रिपोर्टाची म्हायती जी आसा केवळ 2 दिसां पयलीं मेळ्ळी आनी हांव त्या प्रत्यक्ष जाग्यार वचून गेलो काल आनी सगळे जे पांयांक जे आसा ते लिचीस लागले. कारण म्हाज्या लक्षांत पावस गेलो म्हणटकीर लिचीस नासताले अशें म्हाजो अंदाज येयलो आनी थंय पळयलें जाल्यार धक्कादायक परिस्थिती आसा. सगळे कडेन तेंच्यांनी मार्कींग केल्लेलें आसा त्या जंगलात निरशेच्या की खंय खंय आमी प्रकल्प घालताले म्हणजे जॅकवेल खंय आसतली किंवा डायवर्शन. आनी तुमी जर ते एकंदर पळयशात म्हणजे एकदां एका कार्यक्रमान 70 इतलोच मनीस सांगपाक लागलो वयर धरण जालें न्हू जाल्यार गोंयांत फायदो जातालो. जळ नोंदवलो सगळे येताले ताका खबरूच ना पावड्या की उदक कशें व्हरताले. व्हडली पायपां घालून उदक सगळे मलप्रमेन व्हरपाचें आसा आनी तो प्रकल्प जो आसा पुराय तरेन वेगळो आसा. हेच्या पयलीं धरणां जातालीं, धरणांत म्हाका दिसतालें बाबा तुमी जर गेले हांगासर गेले नर्मदे गेले जाल्यार तुमी सरदार सरोवर पळोवपाक मेळटालें. हे तशा प्रकारचें धरण ना. तेंच्यांनी आतां अशा प्रकारची निर्मिती केल्लेली आसा की उदक पावसान आपोआप मलप्रमेन वयता. लोकांक खबरूच ना आनी सगळे सोदता. म्हणजे हांवें जेन्ना भारतवीर वांचू समोर विशय मांडलो तेन्नाचे मुख्यमंत्री आसले ते सामके मनोहर पर्रीकर ते उबे रावले आनी म्हणपाक लागले उत्तर दे म्हणून सांगूंक लागले चीफ इंजिनियर गडबड आनी सर ना तशें ना तें उदक भरना.
मागीर हांवें तांकां चॅलेंज दिली की तुमी म्हाज्या वांगडा या, हांव इंजिनियर आनी व्हरून दाखयलें तेन्ना लक्षान येयलें आनी गोवा सरकारान मागीर सिवील पिटिशन फायल केलें. म्हणजे कशें आसा की आमी जर आतां ह्या मुद्द्याचेर आमी सगळ्यांनी जर अभ्यास करूंक ना जाल्यार 2048 3.9 टीएमसी फीट आतां तांकां दिला. कर्नाटकाक फुडल्या कालखंडांत कर्नाटक सांगताले आमकां पिवपाकूच उदक ना म्हणून, आमचे हालात जातात म्हणटाले. जाल्यार ते वेळार तुमी कितें करताले? म्हणून आमी आतां पासून सुरवात केल्ली आसा की बेनियलाची पाहणी जी आसा ती हांवें केली. खूब रिस्क आसलेली, मारपाक बिरपाक लोक आसले, पूण कशें आसा की हे प्रत्येकान आतां हांव ताका सुद्दां बदल सांगतालो की तुमी हे सगळे विशय जे आसा हे आमच्या अस्तित्वाचे, तेन्ना तुज्या भुरग्याक चलयेचे भवितव्य पळोवंक जाय. ही चली आसा तिका उदक मेळोवंक जाय. आमच्या राज्यांत आमकां आनी खंयच आदार ना. एकूच ही न्हंय आसा जी आमकां 43% उदक दिता. म्हणून आयच्या दिसा आमी सगळ्यांनी सगळे मतभेद विसरून लोक ज्या पद्दतीन उलयता न्हू राजकारणी तशें तुमी उलोवं नाका. तुमी त्या न्हंयच्या पात्रांत चलात, परिस्थिती पळयात. म्हणजे तेंच्यांनी जे सांगलेलें आसा म्हादय जी त्याच्या काळजांतली ती कागदार येयली ती म्हादय पळयताले तुमी ती जाणून घेयात. म्हादय त्याच्या कडल्यानूच जाणून घ्या. वेगवेगळ्यो प्रजाती ताका ज्यो मेळ्ळ्यो न्हू त्यो सगळो जर अभ्यास तेन्ना जातालो आनी शास्त्रीय रित्या ते आमी जर वेगवेगळ्या फोरमाचेर मांडटाले. हांव आदित्याक खूब विनंती करता की ताका तो आतां WHO कॉर्डिनेटर आसा तेंच्यांनी सुद्दां ही जबाबदारी म्हाजी आसा. कारण शास्त्रज्ञांनी जर ठरयलें जाल्यार कितें जातालें. नाजाल्यार कशें आसा आमचे NIH सायंटिस्ट जे आसा ते सदांच म्हाका म्हणटाले ना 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 ते काय व्हडलें येना. जेन्ना हांव हो विशय घेवन सांगपाक लागलें की तुमी 7.56 टीएमसी फीट उदका खातीर झगडो नाका. सगळे लोक जे आसा तेंचो लक्ष कितें 3.9 स्मॉल क्वॉन्टिटी ऑफ वॉटर. अरे बाबा हे स्मॉल क्वॉन्टिटी ऑफ वॉटर फॉरगेट अबाउट इट. आणखी 24 वर्सांनी जे मरण येवपाचें आसा ते चुकयताले जाल्यार आतां पासून प्रत्येकान तयारी करपाक जाय. ही स्थिती आसा आमची आयच्या घडये. एका बाईच्या ताका फुडें धरून हांव एकूच सांगता तुमकां. तुमी पळयलां आसतलें की कशें आसता की बाईन एक म्हणटा की उदक कोणी तरी म्हणटा उदक आडयल्या उपरांत सकयल उदक चड जातलें म्हणून. पूण हें धरणाचें उदक जें आसा न्ही तें बाकीच्या धरणां भशेन ना. हें धरणाचें उदक आडयल्लें कॅनलांतल्यान तें सकयल वता म्हणजे तुज्या डायरेक्शनान सकयल येता. हें तशें न्ही. हांव म्हणटा की हें इतलें डेंजरस आसा, इतलें डेंजरस आसा. हलदराक पळयात तुमी, मागीर ते कळसाचो तुमी पळयात, मागीर बाकीचे धरण पळयात. जे सिरीज ऑफ सगळे डॅम बांदपाचे आसा ते एका वेळींतल्यान उदक काडून दुसऱ्या वेळींत घालता. तुमी सांग हें काडटा उदक हांगा दवरता काय आमचें. आमी कितें करप हांगा? आमी कितें करप? जर हें उदकूच तुमी त्या अर्दान व्हरता ओडून जाल्यार ह्या वेलीन कितें करप? म्हादय वेलीन करप कितें? आमचो एक समज जाला आनी तो गैरसमज आसा. आमकां दिसता मनशाक दिसता भाई कितें न्ही म्हाकाच उदक जाय. आमकां तुमकां सगळ्यांक दिसता की म्हज्या टॅपान उदक येवचें न्ही. तें खंयचें तें आमकां खबर आसना. खंयच्यान उदक गेलां तर आमच्या भुरग्यांक विचार आमकां लक्षांत येना की आयज भुरग्यांक जर विचारा तुमी उदक खंयच्यान येता नळ चालू करून दाखयता. हें जें उदक एका वेलींतल्यान दुसऱ्या वेलीन डायवर्ट करता आनी मयांनी कितें करप? मागीर उदक जाय न्ही. झाडांनी कितें करप? बटरफ्लायन्स कितें करप? इवन जी बाकीची जनावरां आसा मागीर दुकर आसतलो, कोरंग आसतले, मागीर आमचे वाग आसतलो, आमचो बिबटो वाग आसतलो आमचे कडेन, बसोणे व्हडलो वाग आसतलो. त्यान कितें करप? म्हणजे तुमी हांगांतलें उदक काडून थंय व्हरतात न्ही. म्हणजे कायदो सांगना ह्या वेलींतलें उदक काडून त्या वेलीन घालून. उदक वापरपाक काय ना. म्हणजे जे फ्लो उदक जाता तें तुका वापर तूं जितलें तुका जाय तितलें वापर. पूण आडोवन दुसरे कडेन व्हरूं नाका. मुद्दम तुमी वचात आनी पळयात जे आतां सद्या आडयला तें वयर कणकवली थंय कितले 9 मिटर आसा न्ही. 9 मिटराची खोल न्ही आसा. प्रचंड आसा. 9 मिटराची व्हडली न्हंयच आसा. न्हंयच्या चड आसा. 5 किलोमीटर मलप्रभा मलबस्त आणि 3.5 किलोमीटर कळसा गावात. म्हणजे तर आयज तर तुमी अल्तरा तशें जातले, मागीर बाकीचे डॅम तशें जातले. बाकीचे सगळे डॅमाचेर तुमी जर उदक जर इवन कोट्टीचो प्रोजेक्ट जो हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट जो कोट्टीन जावपाचो आसा ताची स्थिती तीच आसा. म्हणजे सगळें जर उदक तुमी सगळे मॅलींतले काडून त्या अर्दान व्हेलें जाल्यार गोंयकारांनी करप कितें?
वा गोंयांतले जे जीवजंतू आसा गोंयांतले जे सगळे हे आसा तांचे म्हणजे प्राण्यांनी आनी सगळ्यांनी करप कितें आसा तुमी सांगा. पूण हो इतलो सिरियस विशय असो आसा तो म्हणजे समजना कशें काय करना आनी करपाचो हक्क तुमकां कोणी दिलो हो एक मोठो प्रश्न आसा. आणि ह्याच बेसिकली विचाराचेर हांव लोकांच्या सगळे प्रश्न घेवंक सोदता भाई. ऑफकोर्स दोगूय दिग्गजांनी कल्चरली आणि बायोडायवर्सिटी म्हणजे जैवीक विविधता जी आसा त्याच्या बद्दल आमकां खूप त्यांच्या ह्या टायमार जितके जाता तितके इन्फॉर्मेशन दिले. पण जर तुमच्या मध्ये कितें प्रश्न आसा जाल्यार आणि आदित्यान म्हटल्या प्रमाणे कोंकणीन इंग्लिशीन हिंदीन मराठीन विचारू शकता. आम्ही एक थोडे प्रश्न घेऊ शकता आणि आय थिंक आदित्य कॅन हेल्प. जर कोणाचोय कितें प्रश्न आसत जाल्यार प्लीज पर्येकर सर आणि भाई दोगूय जाण आसता. फुडें कितें हां तुम्ही फुडें कितें हांगच्या राज्यान फुडें कितें करपाचें. आता पुढे जे आसा ते हांवें सांगलेलें आसा की आमी सगळ्यांनी प्रत्येकान एक जबाबदारी जर घेतली जाल्यार हे काम खूप सोपें जातालें. म्हणजे आता निर्मला सारको जो सरपंचा संदर्भात अभ्यास करता तेणी जर दाखोवन दिले आता कितें जालें की हो विशय जो आसा तो विशय इतक्या निर्णायक वळणाचेर येयलो आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंटान जी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट आसा तेंच्यांनी पत्र दिलें कर्नाटका की तुमकां आमी EC दिता म्हणून एनवायरमेंट क्लियरन्स. आणि जेन्ना आमी प्रकाश जावडेकरा कडेन गेले आनी ताका सांगले की तुमी जी परवानगी दिता तो टायगर कॉरिडॉर म्हणून मागीर टक्को अजब जालो ताका खबरूच ना. आनी मागीर गोंय सरकारान पत्र बरयलें हो टायगर कॉरिडॉर जे सरकार मानपाक तयार ना. टायगर रिजर्व तेंच्यांनी फक्त एक शब्द घातलो टायगर कॉरिडॉर. आता तेच्या त्याच मुद्द्याचेर EC जी आसा कर्नाटकाक मेळपाची ती उरलेली आसा. आमी जर अशे ल्हान ल्हान विशय तांकां मोठो हे आसा आयाम आसा ते जर विशय घेवन आमी अभ्यास केलो म्हणजे आता येण्यावरचे सायंटिस्ट आसा किंवा खाऱ्या पाण्याचेर अभ्यास करपी लोक आसा वेगवेगळ्या ह्या समुद्राच्या एकंदर तुमकां खबर आसा की मिरामार म्हणजे मृगजळ ह्या मृगजळाचेर अभ्यास करपी हे मृगजळ कित्याक लागून बाबा जाले. आज प्रचंड लोक आकर्षित जाल्ले आसा ह्या किनाऱ्याचेर. ह्या किनाऱ्याचे वैभव उलोवंक जाय खारसाण वाडूंक जायना जाल्यार त्याच्या संदर्भात सॅलिनिटीचेर अभ्यास करपी मोठे मोठे तज्ञ आमचे जगान आसा. त्या सगळ्या लोकांनी हे घेवपाची गरज आसा आणि गोंयांत मदत करपाची गरज आसा. म्हणजे हायड्रोलॉजीच्या संदर्भात जसो आमच्याकडे मनोज इब्राहिमकर आसा तसेच बरे लोक आसा. ह्या सगळ्या लोकांनी आमच्या राज्या खातीर आमची जबाबदारी आसा ती जर जबाबदारी घेवन प्रत्येक जण म्हाका काम करीत न्हू तेणी कशें एक साहित्यीक तो ते साहित्यिकार ते काम केले म्हणून आयज आमच्या कडेन तो ग्रंथ तयार जालो. नाजाल्यार बडबडून काय उपयोग जावपाचे ग्रंथ तयार करात म्हायती उपलब्ध करून दियात सरकाराक आणि तशा पद्दतीन सरकार घेता आमी घेवंक लागले तांकां. जशें हांवें मुख्यमंत्र्यान म्हाका आपयलो तेन्ना हांवें मुख्यमंत्र्याक स्पश्ट सांगलें सर एकूच शब्द घाला टायगर कॉरिडॉर तेचो उरता काय ना तो पळयात म्हटलें. तो शब्द धाडलो आणि EC उरले आणि EC आता फाटल्या नॅशनल बोर्डाच्या मिटिंगेन तेचेर चर्चा जाली. म्हणजे अशे ल्हान ल्हान मुद्दे जर घेवन आणि फुडल्या 24 वर्सांची जर तयारी आमी केली जाल्यार ह्या विशयांतल्यान आमकां कितें तरी मातशी थाकाय मेळटली. कित्याक आतां इतक्या वळणाचेर हो प्रश्न पावलेलो आसा की फुडें खूब मार्ग आसा तो काटेरी आसा. आमकां वॉलंटियर सगळ्या मानिस्तांक आनी माचयेर बसलेल्या मुखेल सोयऱ्यांक देव बरी साथ दिवं. म्हाका प्रकाश सराक एक प्रस्न विचारपाचो आसा की गोंयांत आमचे गोंय स्वतंत्र जावचे पयलीं 1-2 बंधारे आशिल्ले. एक खांडेपार आशिल्लो आनी एक मोल्या सायडीन आशिल्लो आनी तिसरो म्हणजे केपें आशिल्लो. तेच्या नंतर आमच्या खांडेपारच्या हाजी हायट वाडयली लोकांक उदक जाय म्हणून. तेच्या नंतर अंजोणी धरण बांदलें आनी आतां लोकसंख्या वाडीमुळे सरकार म्हणटा की आनीक आमी बंधारे बांदता म्हणून. म्हादई पयलीं पुरण शेती करता आसतना नॅचरल बंधारे बांदताले आनी बारीक बारीक व्हाळांचेर उदक हाडून तुवें जशें उदक सांगलां त्या प्रमाणे आमी यूज करताले. म्हणजे तुज्या भितर न्हू मांडवीचेर सुद्दां कांय गांव जे आसा सकयले
त्या गांवांनी सुद्धा प्रत्येक व्हाळाचेर बंधारे नॅचरल बंधारे घालताले, माती फातर आनी पालो, आणि तितून ते सगळे बंधाऱ्यांनी उदक आमी पिताले. आतां सरकार म्हणटा उदक पावना म्हणून आनी आमी 2-3 म्हणटा धरणां बांदपाची आसा. ही सरकार करता पळय गोश्ट धरणां बांदपाची, ती आजच्या परिस्थितीन योग्य काय अयोग्य हाजेर म्हाका तुमचें स्पश्टीकरण जाय. तुम्ही जर पयलीं धरणां म्हणजे 2005 म्हणजे आमच्या म्हादयचेर 2005 पयले जाले चेकड्या मेळगे, ताजे उपरांत आनी एक वयर जाले, सगळी टोटल म्हणून 6 जाले. आता म्हादयचेरच 6 आसा, ताची हायट सादारण 5 मिटर उंचायची आसा. त्या वेळार उदक एक प्रश्न येयलो तेन्ना तुमकां कसो येयलो की तुमचें उदक सगळें व्हांवून वता, अरबी समुद्रान वता, ताचो तुमी काय वापर करिना. त्या वेळाचेर पर्रीकर सीएम आशिल्लो आनी असो विचार आयलो कितले खरे कितले खोटे विचार आयलो की ना आमी हें उदक हाडोवया, ओके, आनी हाडोवया आनी जिरोवया, हाडोवया आनी ताचो वापर करया. म्हणजे तसो कॉन्सेप्ट आसपाक जाय त्या वेळाचेर. म्हणजे सरकार दरबारान कितें डिसिजन जालें खबर ना. ताजें हें जाल्या उपरांत दोनूय ताका प्लसूय मेळ्ळा मायनसूय. कारण तुमी मुद्दम जर पळयलें न्ही, आतां 3 वर्सां फाटीं जर हें जालो म्हणजे व्हडलो हुंवार जालो, म्हणजे आमी सांगलें आमच्या घराक उदक लागलें, ताचें एक कारण आसा की बंधारे. तुमी जर बंधारे पळयले ना, बंधारे हायटीचे सादारण इतले हायटीचेर आसा ते, चड हायटीचेर आसा. सुरवातीच्या पावसान कितें जालें जेन्ना लोट येता तेन्ना लांकडां व्हांवून येता, व्हडली व्हडली नाटां म्हणटात, लांकडां व्हांवून ताका बसतात आनी ती डिफिकल्ट काडपाक आसता. कारण एकदां बसली न्ही ते मागीर त्या बंधाऱ्यार वचपाक हें जायना, ताका आनी येवन बसता, हो प्रॉब्लेम जाता. आनी तशें जाल्ल्या कारणान एक हुंवार येता, हें पळयलां. ही एक डीमॅनेजमेंट दुसरे म्हणटा. एक तुमी म्हटल्यार तशें की हें सगळें बंधारे केल्या उपरांत सगळें पुरण शेती भितर गेली, लोकांक एकट्याकूय पुरण शेत करपाक, ही एक दुसरी गेली. तिसरी गजाल एक घडटा पळय, आतां हे बंधारे आतां घालतले, जाल्यार डिसेंबर एंड म्हणटा घालतले, म्हाका दिसता 20 तारखे उपरांत घालपाक सुरू जाता. आतां हांव ते दीस वचून येयलो, हांगा गांजाचो बंधारो ऑलरेडी घातलो आनी ते पुगलां म्हणटा हांवें पळोवन येयलो. म्हणटकच कितें जाता न्ही, सादारण जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील 5 म्हयने जमीन समज जाता. आनी बंधारे कशे बांदले इंजिनियरींग, हो बंधारो जो आसा त्याचें उदक ह्या बंधाऱ्याक लागता, ह्या बंधाऱ्याचें उदक ह्या बंधाऱ्याक लागता, अशें तेंचें गणीत आसा. लक्षात म्हणटकच सादारण 2-3, 4 म्हयने उदकापाना जमीन आसता. तातूंतल्यान हांवें नोटीस केलें, कारण थंयची ती झाडां आसा तातूंत आमी ताका शेडणी म्हणटा. शेडणी 3 तरेची आसा, म्हज्या पुस्तकांत तें एक्सप्लेन केलें. जशी मॅनग्रोव्ज आसा मॅनग्रोव्ज ती म्हणजे म्हादयच्या पात्रां, म्हादयच्या तडीर व्हडली शेडणी जाता, म्हादयच्या पात्रांत 2 शेडणी जातात, कळ्ळें न्ही. ह्यो शेडण्यो उदकापाना गेल्या उपरांत कुसून मरून गेल्या, धोडो कोसळ्ळ्या, माती सैल जाल्या आनी परत इरोजन जालें. हे हो प्रॉब्लेम. त्याच्या भायर दुसरे लोक आतां डिसेंबर मध्ये रेंव काडटले. रेंव कशी काडटा तुमकां सांगता. रेंव व्हडली व्हडली पोकलीन घालून मशिनां घालून काडटा आनी बंधारे फोडटकूय लोक मशिनान रेंव काडटा. म्हणजे ते उत्खनन जाता, म्हणजे सँड मायनिंग म्हणटा, वायट कडेन हेजे व्हडलो मोठो परिणाम जाल्लो आसा. तुमकां सांगता आमचे कडेन सगळ्यान व्हडली कोण जी आसा, म्हणजे आमच्या घरा कडेन व्हडल्यो 2 कोण, एक आमची गवळांतली कोण आनी दुसरी दुऱ्याची कोण. ह्यो कोणी आतां पुरोवपाक लागले. आतां कळ्ळें तुमकां न्ही हांव कितें सांगता. हे सगळें पुरोवपाक लागले आनी मोठी मोठी नुस्तीं जाल्यार नुस्तीं हांव आतां कावंट करता, धाडो दिसना आतां आमकां. खर्चाणी आमकां पळोवपाक मेळना, चिंगूळ आमकां पळोवपाक मेळना. इवन ते अशें पोट फुगे हें जाता ते आमी कच्चे म्हणटा ते आमचे न्हंयेंत ना. कितलीशींच नुस्तीं ना जाल्यार कारणां म्हणटा इनडायरेक्टली थोडे कारण कितें आसा, नुस्त्याक फ्लो उदक जाय. कारण कोणी आसा पळय न्ही, नुस्तें रावपाची जागो हांचे कशें आसता. कोणी हांगा कोण जर हांगा खराडी आसता, आमची रचना कशी आसा न्हंयची, एक कोण जाता की रोखडीच खराडी आसता. एक खराडी म्हटल्यार जे चलून वचूंक तुमकां मेळटा, खर दिसता. परत मागीर हांगा कोण आसता, एक कोण एक खराडी, एक कोण एक खराडी. म्हणजे जे राबित्याचे ठिकाणां जे आसले नुस्त्याचे तीच ना जालें. म्हणजे तशें पळोवपाक जालें ताचो वायटूय परिणाम जाल्लो आसा. पूण एक दुसरें लक्षांत घेवपाक जाय, सरकारचें दुसरें एक ताचें फाटलें कारण आसतलें की हें उदक शाळा मेरेन पावता. आयज मॅक्झिमम तुमकां सांगता हे 4-5 तालुक्यांतलें जें उदक आयज तुमकां मेळटा पळय न्ही, कितलेशे TMC उदक कडून आयज हांगा घातलां, आमच्या ओपान घातलां.
हे निवडीत स बायको आसा बरोबर न्ही म्हणटकच ते जर बंदारे घालताले उदक मेळचें नासलें आनी मोठ्या दुसरी गजाल सांगता मोठ्या संख्येन लोक गोंयांत घाटितो करून रावपाक लागल्या मोठे मोठे कॉम्प्लेक्स येवपाक लागल्या मोठी मोठी हॉटेलां येवपाक लागल्या आनी हें जर एका उदक जाय म्हणून आयज म्हाका दिसता हे बंदाऱ्याचो वापर एका अर्थान म्हाका दिसता की आमकां सांगिल्लें त्या वेळाचेर की बाबा ऑन द कॉस्ट हांव एकदां म्हणटा ऑन द कॉस्ट ऑफ पुरण शेती हें सगळें जाल्लें आसा ताजो मोठो फटको बशिल्लो आसता आमचे कडेन पुरण शेत आशिल्लें म्हणून आमचे कडेन गोरवां आसतालीं ताच्या कारण तणाक लागून लोक गोरवां करताले म्हणजे कितें असं म्हणलें तुका सांगा की धरणां बांदप योग्य काय अयोग्य दोन्ही बाजू असतात निमाणें आता कितें म्हणटा आता तुम्ही जर म्हाका जर विचारची जाल्यार हांव म्हणटलें की हांव नॅचरल उदकाचेर आमी जगूंक जाय हय म्हाका जर विचारलें भायको विचारलें तीच जाप मेळटली आमकां धरणां बांदप ना कारण कित्याक तुमकां सांगता अमेरिका सारको देश धरणां म्हणून उडयता नाका ताका धरणां आयज गरज ना आमच्या धरणां म्हणून तुमकां म्हणटा हांवें तुमकां कितें म्हणलां की जे आमचे प्रत्येक गांवांत 1 2 3 4 व्हाळ आसा ते व्हाळाचेर जाणटे पयलीं सगळें उदक हाडून नॅचरल सोर्स म्हणटा तो तेका म्हणटाले आनी ते उदक नंतर व्हांवून सगळें मालयेंत येता पूण आज सरकार त्या हाजेर लक्ष कित्याक दिना व्हाळांचेर ते बंदारे भितर जे पळय न्हंय बांदून जे न्हंय वयर बंदारो बांदलो म्हणटकूच सगळी कंप्लीट म्हाका दिसता वर्सा म्हाका दिसता 50 का 60 कितें 55 बंदारे पयलो भाग म्हणटा मान्य जाता तुका व्हांवली हेका लोटा बरोबर पावसाच्या जेन्ना म्हादईसून रेम येता खडी येता व्हडले फातर येता ते फातर येवन न्हंय पुरता न्हू म्हणून सरकार तेचेर म्हणजे आमी सगळ्यांनी तो विचार कित्याक करता न्हू की ओरिजिनल जे आमचे व्हाळ आसा आनी ज्या पयलीं जाल्यार आमची सगळी जी कुळागरां आसली जी भाटां आसली ती त्या उदकान जाताले मातयेचे बांद आसताले हय ते वेगळ्याचे बांद मातयेचे बांद आसताले सावळीचे बांद आसताले नो तुज्या इवन 70 हांवें पळयलां धरण आतां बांदपाचें सोदता थंयसर वयर गेल्लो I'll just interrupt a little bit. I think any other questions, sir can then speak because थोडे लोक तुम्ही मागे कर्नाटकामध्ये जर पळयलें तर दिसता की खंयचो पार्टी पक्ष सरकार एग्रेसीव आसता गोंयांत ते फाटली 20-25 वर्सांनी पत्रकारिता करता पूण दुर्दैवान चड खंयच्याय पक्षाच्या जाहीरनामा भितर मानवीचो विशय ठळकपणान घेता म्हणजे गोंयच्या लोकांनी फक्त पॉलिटिशियनांनी डिपेंड रावन गोंयचे सुत्रवाय कितें तुमचे मत कितें आतां भाई म्हणलें वेगवेगळ्या लोकांनी प्रत्येकान जबाबदारी घेवन वचप पर्सनली म्हाका विचारल्यार तुमी तुमच्या प्रश्नानूच तुमचें उत्तर आसा की लोकांनीच हें करचें पडटलें आतां पर्यंत जी म्हादयची चळवळ जाला ही खंयच्याच म्हणजे आतां पर्यंत आनी हांव सुदैवान खुबश्या चळवळीं वांगडा कनेक्टेड आसा आमची खंयचीच म्हादयची चळवळ आतां पर्यंत जाल्यार ताका खंयचोच पॉलिटिकल फंडींग नाल्यार पॉलिटिकल बॅकींग नासलेलें हे वेगळ्या वेगळ्या जाग्या वयल्यान इंडिव्हिज्युअल लोकांनी सबंद राज्यांतल्या लोकांनी गोंयांतसून गोंयाच्या भायरच्या लोकांनी येवन वांगडा घेवन बाई सारक्या आनी खुबश्या लोकांच्या सहकार्यान बाईन म्हटलें तशें आपापल्या लोकांक आपापली रिस्पॉन्सिबिलिटी हे करून हें केल्लें आसा. So I think this is a people's movement. Now what is the future steps what we have to take? What he said, there is two things. One is of course a bunch of us are doing what we do best, which is data documentation. Okay. Which is collecting as much scientific data documentation. Now what has happened? We are completely new in this. Correct. Whatever he spoke all about the history and all culture. Now what are we common people to do? So the best thing is ask. Understand the issue. No, but and ask people on what is happening. See, most of this are political, posturing in there. So I came out especially to hear. So this is what we want to do actually. That all social movements are also political. We must understand this. If we do not, this Madai for a long time has always been social as well as political. It is time now to basically ask your legal. your electoral representatives की तुम्ही म्हादय खातीर कितें करता आमी सगळ्यांनी केली ह्या लोकांनी इतकी वर्सां केली हेजे फुडें सुद्दां करतले आमी सगळे जाण आस्क Sir, let me tell you that most of our panchayats are completely wash off. You can't talk even there in the panchayat. Correct. Any other question? Yes, and I'll take that. I think as the second. Yeah, no, please. तुमच्या दिसता की म्हादई
I think I'll put that to both these by first. ज्या जर राखीव क्षेत्र म्हणून जाहीर केले जाल्यार निश्चितपणान खूप मदत जातली, कारण जंगल जे आसा ते सुरक्षीत उरतले. आता कशें जातालें आसा की तेजे फायनल नोटिफिकेशनूच सरकारान काडून ना अभयारण्याचें, तेका लागून इतलो म्हणजे तेतून अतिक्रमण इतले विध्वंस चल्लेलो आसा. म्हणजे लेखकान स्वता ज्या काठाचेर तो रावता तेणी पळयलेलें आसा की कशा पद्दतीन न्हंय आसा ती उध्वस्त जाली वयता. आनी तेणीच एक मुवमेंट सुरू केल्लो सावड्डे गांवांत मायनी जेन्ना सुरू जाल्यो, त्यो मायनी केवळ बंद जाल्यो एकाच गजालीक लागून, अभयारण्याक लागून. अभयारण्याचें जो नोटिफिकेशन नासलेलें, सुप्रीम कोर्टान सांगलें नॉट इवन ग्रास शूड बी लिफ्टेड, फॉरगेट अबाउट वॉटर अशें सांगताले. हे कशें आसा हे मुद्दे जर आमी ध्यानात घेतले जाल्यार लक्षात येताले की टायगर रिजर्व करून त्या पद्दतीन गोवा सरकारान जर पावलां उचलली जाल्यार आमची बाजू भक्कम जातली. नाजाल्यार कशें आसा की कर्नाटक वेगवेगळे मुद्दे फुडें करून ते हे उदक आसा तें व्हरत रावता. बाईच्या मुद्द्याक हांव एक दिता आनी तुमच्या प्रश्नाची जाप तातूंत आसतली घडये. पयली बरी जाप दिली पळय, आमकां सायंटिफीक डेटा कलेक्ट करपाक जो सरकारान केलो. आमचे कडेन जिओलॉजिस्ट आसा, जिओलॉजिस्टांनी आपल्या सायंटिफीक डेटा आमकां दिली. आमचे कडेन बॉटनिस्ट आसा, एन नंबर ऑफ स्टुडंट आसा आमचे गोंयांत, प्रोफेसर आसा, वेगळ्या कॉलेजींनी शिकयतात गोंयच्या, थंय सब्जेक्ट आसा. बॉटनिस्टांनी काम करपाचें, जिओलॉजिस्टांनी काम करपाचें. ओके, इवन वेगवेगळ्या लोकांनी काम करता. हांव आतां हांव काम करता, पूण वेगवेगळ्या लोकांनी जर काम केलें सायंटिफीक डेटा काडून जर सरकाराक दिलो, निमाण 1 लाख सरकार निमाण कोण तुमी सांगले. आयज जे आसा ते फाल्यां हाडचें ना, फाल्यां आसा ते परवां हाडचें ना. जो मेरेन सायंटिफीक डेटा आमी तयार करून दिना म्हणून एक प्रयत्न आमी सध्या चालू आसा. आमी आमचे 2 व्हडले नॅशनल इंटरनॅशनल लेवल सेमिनारूय जाल्या, डेटा करता आमी. बिट्स पिलांनी आमी 2 फावटी जमल्यात, आमचे वेगवेगळे लोक तयार करतात. आनी आमी गोंय विद्यापिठान लेवलारूय आमी अशे तरेचो आमी एक फोरम केल्लो आसा, जेणे करून विद्यापिठांतले आमचे जे प्रोफेसर आसा तेंच्यानी आमकां डेटा दिवचो. हो जो मेरेन जायना, म्हाका म्हाजें एक हें आसा की कितलो तूं रस्त्यार यो, झगड, आरडी मार, ह्यो आड्डी एक म्हयनोभर आयकुपाक मेळटल्यो, 1 वर्सभर आयकुपाक मेळटले. कितले आमी मादयचे गजल आमी कितलेशेच आमी युवा महोत्सवाच्या माटवानी घातले. घालत आसा, आतां परत युवा महोत्सव जातलो, थंय मादयचे गजल जातलो आनी निमाणें सगळें मिळगुळून. आमी जर मादयक आमच्या वाचोवपाक जाय, आमी कॉन्क्रीट काम करतात. आमी एकामेकाक गाळी घालून हांगा जावचें ना, सीएमाका गाळी घालून जावचें ना, वा खंयच्या मिनिस्टराक गाळी घालून जावचें ना, आनी कर्नाटका गाळी घालून जावचें. कर्नाटक काम करतात, तुमकां खबर आसा कशें तें. कर्नाटकाचे येदे बुकलेट्स आसात आमच्या हातान पावले जातात. सायंटिफीक डेटा तयार करतात ते. आमचे टेबल करपाक आमकां डेटा ना आमचे कडेन. बाई जेन्ना कोर्टान वचून उबो रावलो, तेका तूं सायंटिस्ट काय म्हणून विचारलो तेका. बरोबर बाई, तूं सोशल वर्कर म्हणून, तूं एनवायरमेंटलिस्ट म्हणून, कळ्ळें न्ही. तुज्या कडेन कितें डिग्री आसा काय म्हणून, वा तुज्या कडेन कितें सायंटिफीक डेटा तूं दिता तें सांगता तेका ऑथेंटिसिटी खंय आसा म्हणून. म्हणजे आमच्या घराघरान भुरगीं आसतले ऑथेंटीक काम करपी, ते झोलिस्ट आसूं, उदकाचेर काम करपी आसूं, आमचे येना वयता येदो पडिल्लो आसा. जर काम करूंक जाय तें स्विडोटर कोण येना पडेल, एनवायन काम करूं येता न्ही. म्हादयचें म्हत्व सांगपी वा म्हादयच्या उदकान कितें आसा आनी कितें जीव आसा, कितें जंतू आसा, खंयच्यो वेगळ्यो स्पेसीस ना जाल्ल्यो आसा, हे सगळें आमी जो मेरेन सरकाराचे हात घट करना अशें म्हाका दिसता, तो मेरेन घडचें ना. जो मेरेन आमी टेबल करपाक आमचे कडेन जितलो इतलो दस्तावेज ना, तो मेरेन आमी आमची केस कशी स्टँड जातली तुमी सांग. एडवोकेटांनी आपल्या पद्दतीन काम करता. हे इतलें डेडिकेशन आसा जे आपल्या न्हंय खातीर, आवय खातीर आमी जर आमी दिलें, सगळ्यांनी करूंक शकता. म्हणजे शक्य तेंच्यांनी करप म्हाका सामकी गरजेचें आसा. जाल्यारच आमी स्टँड जातले, नाजाल्यार आमी केस वगडायतले. Thank you. I think we will stop with that. I'm really grateful तुमका सगळ्यांक खूप देव बरें करूं. आणि रेखा सर तुमका few questions which have come from the radio channel, from our radio partners. So does somebody want to ask them? Okay. Would you like to invite Arjun Amrita? Yeah. Come here. So जर कर्नाटका जिंकता असो खूबशे एकाच विशयाचे प्रश्न आशिल्ले आमचे कडेन, जाल्यार वॉट इज द स्टेचर ऑफ गोवा? कर्नाटका जर जिंकता, डायव्हर्शन केस. So this is it's a diversion thing. Nobody wins, nobody loses. It's only
इंडियन So वॉटर is there anything that is a win-win situation? ना आता सध्या कितें जाल्लेलें आसा की तो विशय जो आसा तो तिनी राज्यांनी आमकां जी वाटणी मेळिल्ली आसा ती वाटणी आमकां अमान्य आसा, आमकां उदक वाडोवन मेळूंक जाय म्हणून तिनी राज्यांनी मागणी घेतलेली आसा. म्हणजे गोंय सरकारान पयलीं सेलिब्रेट केलें आनी हांवें जेन्ना लेख बरयलो तेन्ना तेंच्या लक्षांत येयलें की आमी लुजर आसा म्हणून मागीर तेच्या उपरांत तेंच्यांनी घातलें, पयलें पिटिशन फायल केलें, तेंचे घातलें, कर्नाटकान घातलें आमकां आनी महाराष्ट्राक जे खरें म्हणजे ते वांटेकारूच नासले त्या विशयान तेंच्यांनी घातलें की आमकां ज्यादा उदक मेळना. आतां अशा वळणाचेर आमी पावलेले आसा आनी आमकां सगळे पुरावे जे आसा हे स्पश्टपणान दिताले तेन्ना ही केस जी आसा सर्वोच्च न्यायालयान अजून येवंक ना. कितले फावटी येता जाली फुडें गेल्लेली आसा ताका जानेवारीन जावपाचें आसा. म्हणजे अशे मुद्देचेर पावलेलो आसा आनी तो विनींग कोण जातले काय तशा प्रकारचो नात तो विशय, कारण हे आतां 24 वर्सां फुडली लढाई चालूच उरतली. Any other question? सो आज हांगा तुमी सगळे आयिल्ले बद्दल पयलीं तुमचे धन्यवाद आनी आमच्या पॅनलिस्टांचे धन्यवाद. आमचे बाई आयले तो टायम काडून आमचे पर्येकर सर आयले आनी ऑफकोर्स निर्मलाक हांवें जेन्ना पयलीं सांगिल्लें की कोंकणीन करपाक जाय म्हणून ताणें म्हणिल्लें की म्हाका खूब एफर्ट्स घालचे पडटले तातूंत आनी आज पळयल्यार कळटा की ताणें खूब एफर्ट्स घातल्या म्हणून तातूंत. तर थँक्यू व्हेरी मच. आनी एज अ टोकन ऑफ आर अप्रिसिएशन आमचे WWFचे पीपल बीन्स हांव आमच्या पॅनलिस्टांक दिवपाक तर पयलीं केकर सर. फुडल्या आठवड्यान so we'll be having more of this discussion. So in the next week we have a program on southern lands, precious legacy of Goa's southern, and we'll soon send more details about that on the same channel. Thank you very much. हे आमच्या सभागृहाच्या वतीन हांव राजेंद्र किर्ताय गोंयचे मानवाचे राष्ट्रशिल्प अर्पण करता. तेणी ते बरे भशेन